जेन्ना तूं 8 दिसांनी 15 दिसांनी म्हयन्याभर तो सांठोवन दवरून तेका उजो लायची जाल्यार तो उजो व्हडलोच आसतलो, तो मागीर कंट्रोल जावंक शकना तेंचे. नासतोडा वाठारांत उजो लागिल्ल्याची घटना उक्ताडार येता. सुकिल्ल्या गवताक उजो लागून लागसर आशिल्ल्या एका आयस फॅक्टरीच्या शेडाक खंय हो उजो लागलो. घटनेची म्हायती मेळटाच म्हापसा अग्निशमन दलाच्या जवानांनी घटनाथळार धांव घेवन उज्याचेर नियंत्रण हाडलें. सुदैवान ह्या घटनेत जीवितहानी जाली ना. असं आता एक जो कॉल येयलो की नॅशनल आयस फॅक्टरीकडे कितें तरी घराक उजो पेटला आनी घराच्या भायरूय उजो पेटला. एक्झॅक्ट कितें कॉल आनी अपडेट? अपडेट म्हणल्यार आमकां सादारण 1:02 कॉल आयले की घराक आनी सायडीक ग्रास फायर जाला म्हणून. सो तुजे बरोबर घराकूय उजो लागला म्हणून. सो आमी तुरंत हांगासून गाडी टर्न आउट केली वॉटर सेंटर 2503 वीथ ड्युटी ग्रुप. थंय पावून आमी पळयता जाल्यार सायडीन लांकडां आसली आनी कचरोय आसलो. सो त्या कचऱ्याकूय आनी लांकडाक उजो पेटलेलो आनी प्लस ते आयस फॅक्टरी आहा ती, त्या आयस फॅक्टरीच्या फाटल्या हेकाय उजो पेटलो. सो आमी थंय पावल्या उपरांत तो तुरंत एक्सटिंग्विश केलो पयलो आयस फॅक्टरीचो उजो आनी नंतर आमी ते ग्रास फायरा कडेन पावले. ग्रास फायरा कडेन पावता म्हणल्यार आमी हो पालयता म्हणल्यार तो ग्रास फायर बरो वाऱ्याक आसलो कारणान चड सकयल पावलो. सो आमी मागीर तो फाटल्या वाटेन परत गाडी टर्न करून तोय बी आमी एक्सटिंग्विश केलो. चड अशें हानी काय जावंक ना, तितून लोक कोण रावनासले. सो सादारण 1-3 हजाराचें लुकसाण जालां तेका. फाटल्यान ती कितें इन टायम आमी पावल्या म्हणून ते आयस फॅक्टरी वाचूंक पावले. म्हणजे आयस फॅक्टरीच्या भायर जे हे आसले गॅलरी त्याच्या वयल्या हेका कितें लागला? फाटल्या वाटेची शेड आसली एक, तेका पत्रे हें आसले आमचे कापीत आसली आनी मेडी आसली तेका ते फाटल्यान. मेडी कडेन थंयसर तो उजो लागलो तेका. ऑपरेट आहा ती आयस फॅक्टरी? ऑपरेट ना ती, बंद आसता. बंद आसता. आमी इन्क्वायरी केले जाल्यार तो कोण तरी भितर एक तो लेबर कोण तरी रावता. सो मागीर आमी कॉल केले ते पात्रांवाक थंय येयलो, संतोष उसपकर म्हणून तेजें नांव. सो तेका आमी इन्फॉर्म केले आनी मागीर आमी रिटर्न आयले. म्हणजे हो पयलो भायल्या वाटेन लागलो. हय, पयलो भायल्या वाटेन कोणी तरी उजो ते कचऱ्याक घातलो आसतलो. तो दंपाच्या टायमार वाऱ्यान तो स्प्रेड जाला. सो हे दिसांनी आतां पळयलां आमी की वत सारकें चालू आसा. वत जेन्ना पडटा तेन्ना आमी पळयलां की सगळे कडेन दोंगराक म्हणा, ओपन प्लेस आसा, कराड म्हणा, सुकें कितें आसता ताका उजो घातलो वयता. आनी अशा गोश्टींचेर जे काजूची कलमां बीन आसता पळय तांकां उजो पेट्टा आनी भरपूर लोकांचें नुकसान जाता. सो हेचेर एक तुमचें सजेशन लोकांक कितें? कित्याक सद्याक सजेशन म्हटल्यार कितें आसा पळय, आतां आमी हो उजो वचून थंय पावलेला पळय, तो दुसरे वाटेन एक बिल्डींग आसा तेंच्याच भावाची खंय ती. अशें तेंचे म्हणणे ते लोकल थंयसर आले. त्या सायडीन जे केळी बी कट करून सुके आसले पळय ते सगळे ते सायडीक आमकां आतां ते दिसले सुके जे कितें कोयर कसो आहा पळय ते गार्बेज तेंच्यांनी ते सायडीक उडयला. आनी तो कोणी तरी ते क्लीन करपा खातीर ते थंय तो उजो घातलो. उजो तो घातलो तो तेंच्यांनी क्लीन करपाक घातला खरो, पूण तेंच्यांनी थंय रावपाक जाय. ते उजो तो पालयसर आपूण थंय स्वता रावपाक जाय. उजो घातलो आनी आपूण गेलो जाल्यार तशें जायना तें. तो वाऱ्यान तो स्प्रेड जाता. त्या खातीर उदकाचो सोर्स थोडो दवरून आपल्या बेगेक तो उजो पालोवन मागीर आपूण घरा वयचें इतलें हांव सांगूंक शकता. अदरवायज लोकांनी हे कचरो बी एक्चुली उडोवप न्हू, तिचो त्या टायमार विलेवाट लावपाक जाय. थोडो कचरो आसता तेन्ना जर तो उजो घालून तो काबार करता जाल्यार तो व्हडलो उजो जायना. जेन्ना तूं 8 दिसांनी 15 दिसांनी म्हयन्याभर तो सांठोवन दवरून तेका उजो लायची जाल्यार तो उजो व्हडलोच आसतलो, तो मागीर कंट्रोल जावंक शकना तेंचे कडेन. सर दोंगरार बीन घातलो वयता पळय उजो तेचेर कशें म्हणटा तुमी? दोंगराक उजो म्हाजे मदें चड कोण घालूंक पळयना. ते एकदां कितें जाता, फ्रिक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ते खांबे आसा पळय हाय टेन्शन वायरीचे 11 kV जावं आनी कितें, तेन्ना थंय तुमी पयशा रातचे जर तुमी पयशा जाल्यार थंयसर स्पार्क जाता एक बारीक. पिकां आसता. येस तेजी पडटा सकयल. ती पावसाच्या दिसांनी ती थंयचे थंय पालवता. आनी आतां कितें जाता, कराट देगेक आसल्या ती हें आसा पळय किटां तेजी ते बरे सॉलीड आसता ते. सो सॉलीड ते आसल्या तेका हवा मेळ्ळी काय ते पेट्टा. चड म्हाज्या मदें लोक कोण घालिना झप करून उजो. तेंका लोकांक खबर आसता उजो घातलो जाल्यार रानांत पेट्टा म्हणून. हें अनफॉर्च्युनेटली जाता तें. सो तेका आतां कितें आतां गव्हर्मेंट आमचो अंडरग्रावंड सगळें करता. सो ती इन फ्युचर ते जावचें ना अशें दिसता म्हाका.